भाई आयज गेले कितलेशेच वर्सांनी आयज देवीचें काम पुराय जाल्लें आसा, हाचें कितें सांगूंक सोदता? आयज सारको भांगराळो दीस आमच्या कोळंगूटच्या सगळ्या ग्रामस्थांच्या आयुश्यांतलो, कित्याक हांगासर ही आमची ग्रामदेवता आदिशक्ती शांतादुर्गा आनी तिचे देवळाचें काम खूब वर्सां जालीं चालू आसलें. जिर्णोद्वार आमी करता. कमिटी खूब मेहनत घेतली, खूब अध्यक्ष जाले आनी जेन्ना पळय ह्या ताची गेली आतां 21 वर्सां जाली जी कमिटी आसा, तेंच्यांनी इतलें बरें काम केल्लें आसा की खऱ्यांनीच कौतुकास्पद. आनी पयलीं ल्हानशी आमची ही शाळा आनी तेच्या नंतर देवूळ बांदलें, मागीर तेच्या नंतर महाद्वार जालें, स्टेज जाली, मागीर सभा मंडप जालें, अगरशाळा जाली आनी जें मुख्य काम ज्या देवळाचें उरलेलें ती घुमट आमचो कलश स्थापना. आनी आज आमचे करवी शंकराचार्याच्या शुभ उपस्थितीन आयज ही स्थापना जाल्ली आसा. आनी हांव सगळ्या कळंगूटच्या लोकांक तशेंच देवी आदिशक्ती ग्रामदेवता शांतादुर्गेच्या सगळ्या भक्तांक ह्या सुवर्णमय अशा ह्या कार्यक्रमाच्यो हार्दिक शुभेच्छा व्यक्त करता. थँक्यू. आयज श्री शांतादुर्गा संस्थान हें आमचें देवूळ पूर्णता जालां आनी त्या निमतान पुनर्कलश स्थापना ही आयज आमची संपन्न जाल्ली आसा. हेची जी कलश स्थापना जाली तो आमचो परमपूज्य श्री विद्या नरसिंह भारती शंकराचार्य यांच्या हस्ते जाली. हांव आमच्या संपूर्ण गांवच्या लोकांक शुभेच्छा दिता, कारण उणी 15 वर्सां जाली देवळाचें काम चालू आसलें आनी आयज तेची पूर्णता जाली, देवूळ कंप्लिशन जालें. बरें दिसता देवळाचो वाठार पळोवन. गांवचो लोक जेन्ना एकठांय येता एके कडेन, ही आमची मॅसेज, कारण आमचो लोक एकठांय येवचो आनी अशें ट्रेडिशन हें आमच्या कळंगूट गांवांत आनी भर मार्केटान हें देवूळ आमचें आहा भरगच. सगळ्यांक परत एकदां पुनर्स्थापनाची शुभेच्छा दिता. आनी येता त्या 10 तारखेर आमची अक्षयतृतीयेचो आमच्या देवळाचो वाडदिवस आसतलो, तेन्नाय सगळ्या लोकांनी अशेंच उपस्थित हांगा रावचें. नमस्कार. आज श्री शांतादुर्गा देवीचे मंदिर पूर्णत्वात येताना खूप आनंद जाता आणि आज शिखर कलशरोहण कार्यक्रम जाल्लो आसा आणि एकदम उत्साहान अख्ख्या गांवच्या लोकांनी हांगासर हो उत्सव व्हडा उमेदीन मनयलो. आणि जे हांगासर देवकार्य जालें, जे शास्त्रोक्त पद्दतीन हो कलशरोहण कार्यक्रम जालो. करवीर पिठादिसाचे शंकराचार्याच्या शुभ जगद्गुरूच्या शुभ आगमनान आनी त्यांच्या उपस्थितीन आनी मार्गदर्शनान हे आमच्या कळंगूट गांवचे ग्रामदैवत श्री शांतादुर्गा मंदिराचो कलशारोहण जाता आसतना आमकां सगळ्या गांवच्या लोकांक खूब आनंद दिसता आनी एक गांवाक पूर्णत्व येयल्ल्याचो एक आभास अशी भावना निर्माण जाता. खूब वर्सां हे आमच्या मंदिराचें काम चालू आसलें. थोडे लोकांच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान आनी ह्या आमच्या शांतादुर्गा कमिटीच्या अथक प्रयत्नान आयज हें काम पूर्णत्वास येयल्लें आसा. सगळ्या गांवच्या लोकांनी आपल्या आपल्या परीन आपलो वांटो उचललेलो आसा आनी त्या उमेदीन आनी आनंदान हो उत्सव आयज साजरो जाता. म्हाका मना काळजांच्यान खूब खुशी दिसता. देवी शांतादुर्गेचो आशिर्वाद आमच्या सगळ्या गांवाचेर सदांच आसा आनी ह्या गांवांत जे लोक येता, कामधंद्याक लागून येता, आपल्या उदरनिर्वाह करपाक लागून येता, तांकां सगळ्यांक देवीचो आशिर्वाद आसता. आनी ह्या सगळ्या लोकांनी आपलो खारीचो वांटो म्हणटा पळय तो उचललेलो आसा त्या देवळाच्या कामांत. हांव आमच्या सगळ्या गांवच्या लोकांक शुभेच्छा दिता आनी देवीचे आशिर्वाद आमचे सगळ्यांचेर अशें सदांच आसूं अशी हांव देवी कडेन प्रार्थना करता. धन्यवाद. श्री देवी शांतादुर्गेचे खूब वर्सां जालीं आमी देवूळ सुंदर, कित्याक हे आमचे ट्युरिजम एरिया एक सुंदर अशी आमची वास्तू उबी रावतली म्हणून अथक प्रयत्नान हे आमचे कळंगूट वासियांनी आनी भायल्या लोकांनी एका गोंयच्या लोकांनी हातभार कितें आपले पुन्हा पाटी घेवन हे केलें. आयज ह्या शुभ मुहूर्ताचेर हे
कार्य म्हणजे हे देवूळ पूर्ण जाता कित्याक शिखर कलश हे बसयलो म्हणटकूच हे कार्य पूर्ण जालें अशें कित्याक आनी हेका आमचे परम पूज्य करवीर पिठाचे जगद्गुरू श्री शंकराचार्य हे उपस्थिती लावन तेणी केल्लें हा कार्य शिखर कलशाचें हें हांव सगळ्या कोणवासियांक आनी सबंद गोंयच्या लोकांक देव बरें करता. आज आमचो कलांगुटेन एक आमच्या बरो उत्सव जालो म्हणजे जें आमचें स्वप्न आसलें गोंयचें बेगीनच्या बेगीन देवूळ जावचें आनी तेजो कळसाचो समान जावचो तो आयज आमचो कोल्हापूरसून जगद्गुरू शंकराचार्य तेजे हस्ते आमचें कळस कळसाचें स्थापन जालें. त्या निमित्तान थंय पुष्कळ भरपूर लोकांनी हांगा येवन उपस्थिती लायली आनी एकदम बरें जालें. आमचें बरें बरें कार्य जायत वयता आनी बरें बरें जायत जायत 3 दीस एका पयलीं आमी कोल्हापूरसून कलश हाडलो. काल मागीर जाली आमची जलाभिषेक जालो स्वाती तर्फे आनी आयज त्या लोकांनी भयंकर प्रसाद मागीर आरती जाल्यो आनी आतां महानैवेद्य जालो. लोकांनी बरो प्रसाद घेतलो आनी बरें केलो.